I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव डिमांडाचेर 47, 48, 49 and 51 उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, खरोखरच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, त्याच बरोबर हेल्थ मिनिस्टर बाबा विश्वजीत राणेचें अभिनंदन करता. कारण आज जर तुम्ही पळयतलो आमचे जीएमसी म्हटल्या बरोबर आख्खे आजू बाजू महाराष्ट्रा म्हण किंवा कर्नाटका म्हण सगळे लोक येता. आज थंय तूं व्हडले हितून वच व्हडले प्रायवेट हॉस्पिटलान, पण जी आज पळय आमची जी थंयसर जी हें मेळटा सुविधा ती खंयच मेळना. स्पीकर सर, खरोखरच थंयसरले डीन म्हण बाकीचे डॉक्टर म्हण केन्नाय जरी फोन केलो रातचो 1, 2, 3 इवन मिनिस्टर जाल्यार फोन घेता आनी बरी एक सुविधा आमकां थंयसर ते दिता. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हजें सांगपाचें म्हणजे मेन आतां जें पळय आमचें सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल जें येयल्लें आसा आनी आमचो टाटा मेमोरियल तेंच्या बरोबर आमचो MOU जाल्लो आसा. खरोखरच आयज जो कॅन्सर जो पळय पेशंट जाल्लो आसा तांकां एक न्यू लायफ मेळ्ळेलें आसा, तेंची आशा भरपूर वाडलेली आसा. तांकां अशें दिसता स्पीकर सर की आमचो आतां लायफ बरें जातलें आनी आमी जगतले. खरोखरच देवा कडेन हांव मागता तशेंच जावं न्ही म्हणून, कारण एक आमकां खूब बरो एक सपोर्ट जाल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचो मिनिस्टर आहा डायनॅमीक आनी डॅशिंग, कारण कसली जरी ताका जर एक कानार गजाल हाडून जर दिली जाल्यार तो इमिडिएटली तेजी एक्शन घेता. कारण हांवें पयर मिनिस्टराक एकदां सांगलें, हांव ऑफिसान आसलेलो की आमकां म्हणलें सर म्हटलें आमकां म्हणलें एम्बुलन्स म्हणलें आमची 3 दीस जाले थंय ना, कारण ती एम्बुलन्स ब्रेकडावन जाल्ली. पण मिनिस्टरान इमिडिएटली ती एम्बुलन्स आमकां विदीन हाफ एन अवरा भितर आमकां थंय मिनिस्टरान आमकां एम्बुलन्स पावयली. स्पीकर सर, फक्त हांव एक मिनिस्टराक परत हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता. स्पीकर सर, लास्ट टायम 30 जुनाक म्हाजो मित्र आनी म्हाजो कुमारजुंयचो अशें दुसऱ्या बरोबरी घडटा, त्या खातीर हांव मिनिस्टराचे एक नजरेन हाडून 30 जुनाक सागर नार्वेकर हो एक्सपायर्ड जालो रातचो, आनी तेका मॉर्गान जरी दवरतलो जाल्यार डॉक्टरांनी कितें सांगलें स्पीकर सर की ते सगळे डॉक्युमेंट्स झेरॉक्स मारून तूं पयलीं घेवन यो. स्पीकर सर, त्या टायमार रातच्या 10, 11, 12 भायर कांयच खंयची झेरॉक्स मशिनां काडपाक खंय ते अवेलेबल ना. म्हण तो ती बॉडी घेवन तो कितलो वगत तेंची आख्खी फॅमिली टेन्शनान तो खंय सोदलो. पण हांव मिनिस्टरा कडेन इतलेंच मागतां की तेणी तें एक प्रोविजन करचें, एटलिस्ट एक झेरॉक्स पे करपाक रेडी आहा, पण एक थंय झेरॉक्स मशीन दवरचें जेणे करून रातचे 1, 2 विदावट ते डॉक्युमेंट्स दिले शिवाय काय मॉर्गान बॉडी दवरना. म्हणजे म्हाजें स्पेशल रिक्वेस्ट आसा, कारण हें म्हाज्या मित्रा बरोबर जाल्ल्या अशें आनी कितल्याच लोकां बरोबर जाता. सो हें जावपाक नाका. म्हाजो कुमारजुंयचोच तो फ्रेंड म्हणून हांव स्पेशल, कारण हांव तें मनान याद धरून रावल्लो म्हण आयज म्हाका उलोवपाकूय मेळ्ळें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या कुमारजुआ जे हेल्थ सेंटर आहा तेंय आमकां अपग्रेडेशन जावपाची खूब गरज आहा. कारण आयज जर बारीक जर आमी तुमी पळयतले स्पीकर सर, बांबोळे धांवपाक जावं प्रायवेट हितून जर वयतले, आयज तांकां कितें ब्लड टेस्ट करपाक जाय, एक ECG काडपाक, ही जर बारीक जर सुविधा जर मेवळी जाल्यार खरोखरच अभिनंदन जातलें आनीकूय आमच्या मिनिस्टराचें. कारण ही जी सुविधा जाली जाल्यार लोकांक खुबशें इजी पडटलें, लोकांक बशीक पयशे लागचे ना, प्रायवेट गाडी घेवन वचपाची गरज ना. कारण गांवाच्या गांवां भितर अशें आमचें शांतीस्थळूय बी आमकां जावपाक जाय. अपग्रेडेशन सेम मशिनां जी चड व्हडली न्हू ती बारीक रिक्वायरमेंट आहा आनी अपग्रेडेशन जावपाक. त्याच बरोबर आमचें ओल्ड गोंय आसा, मागीर आमचें दिवाडे आसा, हें सगळें जर अपग्रेडेशन जर जालें आनी ही जी आमकां कितें रिक्वायरमेंट जो आसा तो जर आमकां जर दिलो जाल्यार आमचे सगळे लोकांचे म्हणजे बरें उरतलें, हेल्थ बरें उरतलें, त्रास जावचे ना. स्पीकर सर, लास्ट टायम हांवें खूब पाटी हांवें नदरेन हाडून दिली आमकां जी पळय एक दिवाडे एम्बुलन्स आहा, आयज म्हाका मिनिस्टरान आन्सर दिवचें पडटलें आनी म्हाका प्रॉमीस करचें पडटलें. दिवाडेन जी पळय म्हाजी एम्बुलन्स आसा, आमकां फेरी लागता, फेरीची सुविधा एकदां सारकी आसना, म्हणून आमकां मिनिस्टरान हांवें सांगलेलें आमकां न्यू एम्बुलन्स दी. जी पळय ती ओल्ड एम्बुलन्स आसा ती एम्बुलन्स तितूंतल्यान उदक गळटा. आमच्या मारिना म्हणून पंच आसा, एवरी डे म्हाका फोन करता, कारण ते खंयचे नाल्यार खंयचे तरी पेशंटाक लागून ती एम्बुलन्स आपयता. उदक गळटा आनी तेजो ड्रायव्हर आनी डॉक्टर त्या गाडयेन कोण बसोंक पळयना. सो मिनिस्टरान म्हाका ते प्रॉमीस करूंक जाय, बाबा आपूण तुका विदीन 8 days आपूण तुका न्यू एम्बुलन्स जे दिता अशें म्हणून मिनिस्टरान सांगूंक. आनी त्याच बरोबर म्हाजो डिमांड आसलेलो, जे दिवाडेकार म्हजे भाव भयणां आसा, जी म्हजे आई बाबा जी कोण आसा तांकां आतां तुमी पळयला कितलो पावस येयलो, आमकां फेरयेन थंय हेवी प्रॉब्लेम जाता, उदक भरता, सगळें भरता. ताका लागून आमकां 20 बेडेड हॉस्पिटल हांवें मागलेलें. स्पीकर सर, हांव मिनिस्टराक जागो सुद्दां थंय हांव दितां, इवन जागो ना म्हणून आनी रिजन आनी नाका, बाबा जागो तूं दाखय आमी फाल्यां हांव जागो दितां. तुमी थंय एक 20 बेडीचें जर हॉस्पिटल जर बांदलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें. कारण कशें आहा स्पीकर सर,
कोणी जरी बरो ना रातचो 12च्या उपरांत फेरी बंद आसता तांकां कितलो जर हॉर्न मारून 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 ते आफयले जाल्यार ते पेशंटाचे थंय जीव वचोंक शकता तेज्या उपरांत ते येता म्हणजे ह्या सायडीन जी फेरी आहा ती त्या सायडीन वचपाक एक्चुअली ती त्या सायडीन दिवाडेचे वटेन जर पार्क जर जाल्ली जाल्यार आमकां खूब बरें जावपाचें कारण ना जाल्यार ते 2-2 वरां जर अशें जर जालें जाल्यार मनशाचो जीव वयता म्हणून फेरयेचो प्रॉब्लेम आसा म्हणून आमकां थंय एक जर 20 बेडीचें जर हॉस्पिटल जर आमकां जर मेवलें जाल्यार आमचे कितलेशेच लोकांचो जीव वाचोंक शकता आनी आमकां त्रास जावचे ना कारण आतां जर पावसान जर तुमी जर पळयत जाल्यार आमकां हेवी प्रॉब्लेम जाता स्पिकर सर थंय तो आनी सांगपा सारको ना इतलो आमकां थंय प्रॉब्लेम जाता स्पिकर सर त्याच बरोबर आनी एक हांव तुमकां सांगूंक शकता स्पिकर सर FDA ही आतां भायल्यान बनाना येता केळीं येता स्पिकर सर हे चॅक करपाची गरज आहा कारण तितून कॅमिकल घालून ती पिकयता सो ती सारकी इम्पॉर्टंट आसा कारण चड गरजेचें कारण तुमकां सांगू स्पिकर कॅन्सर बी कशें जाता हे कॅमिकलानूच मनशाक कॅन्सर बी जाता म्हणून म्हाका अशें तरी दिसता की ते जाता तितले बेगीन तेणी एक्शन घेवन FDAन ती तांकां तेंच्या पर्यंत ते बंद करपाची सामकी खुबशी गरज आहा स्पिकर सर त्याच बरोबर हांवें आमच्या मिनिस्टराक आत्तां हांवें म्हटलेलें स्पिकर सर एकूच मिनट हांवें मिनिस्टराक म्हटलेलें की आमकां जाता तितले बेगीन ही जे अपग्रेडेशन जे आमचें आसा आतां आमचें एक खोल्ले आमचें हेल्थ सेंटर आहा तें बरें आसा त्यात थंय आतां गर्दी आमी ताका मिनी GMC म्हणटा थंय आमची बरी सुविधा आसा डॉक्टरूय बरें काम करता त्याच बरोबर जर हे बाकीचे जर आमकां मतदारसंघात म्हणजे बाकीच्या जर पंचायतीन जर आमकां मेवलें जाल्यार आनी करून आमकां खूब बरें जातलें स्पिकर सर म्हाका फक्त मिनिस्टरान आयज तुमच्या हितून म्हाका हावजान म्हाका हें प्रॉमीस करचें पडटलें की म्हाका दिवाडेची एम्बुलन्स कारण ती दिवाडे आमकां बरी कित्याक लागून जाय स्पिकर सर कारण ती फेरयेन घालतात परत बंद पडटा म्हणून आमकां ती जाय स्पिकर सर आनी इतलें सांगूंक सोदता स्पिकर सर जें आमचें मेडिकल जें हॉस्पिटल आहा म्हाका तरी अशें दिसता म्हणजे तें हॉस्पिटल अशें आसा की आनी तें खंयच आसचें ना इतलें बरें आजूबाजूचे लोक येता आनी खरें तोखणाय करपाची गरज आहा डॉक्टरांची म्हण बाकीची म्हण सगळे बरें काम करता केन्नाय फोन मारल्यार घेता आनी जेणे करून कितलेशेच लोकांचो जीव आमच्या हितूंतल्यान म्हणजे मंत्र्याच्या हितून म्हण डॉक्टरांच्या हितूंतल्यान वाचलेलो आसा स्पिकर सर हें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां थँक्यू